गोयच्या काँग्रेस विधीमंडळाचो फुडारी थारतलो बसकेक मुकुल वासनीक हजर आशिल्ले. काँग्रेस विधीमंडळ फुडारी गोयच्यान थारायतले. विधीमंडळ फुडाऱ्या खातीर आमदाराची बसका घेवपाक सचिव मुकुल वासनीक हे गोंयांत येवपाचे आसात. 11-12 सप्टेंबराक कशे ते गोंयांत येवपाचे आसात. दिल्लींत जाल्ल्या बसके उपरांत प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांच्यांनी ही म्हायती दिल्या. दिल्लींत सरचिटणीस KC वेणुगोपाळ हांचे कडेन त्या विशयाचेर चर्चा जाली. मुकुल वासनीक त्या वेळार हजर नाशिल्ले. ते गोंयांत येवपाचे आसा म्हण पाटकार हांणी सांगलां. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.